सर ह्या दिसांनी जी पॉलिटिकल न्यूज गाजता ती म्हणजे आर जी पी तो सुप्रिमो ताणें रिजायन दिले प्रायमरी मेंबरशीप आणि प्रेसिडेंटशीप आणि सद्याक आयच्या दिसा कळोन येयला की तेंचे सगळे विंग जे आहा ते डिजॉल्व जाला म्हणून. कशें पळयता तुमी हे सगळें? हो तांचो एक फाटले खूब दिश्यो हालचाली चलताल्यो त्यो उक्ताडार हालींच आयल्यो. मागीर ते सोशल मिडिया वयल्यान जेन्ना पातळ्यो आनी हळू करून ताणें एक स्ट्रॅटेजिकली पयर रेजिग्नेशन दिलें. म्हणजे ताजे फाटल्यान कितें तरी ताजो थॉट आसतलो. आतां आमी त्या दिसा ते आयकले चिंततात, पूण ताणें कितें तरी ती प्लॅनिंग केल्या एक तर कोणाक तरी प्रिएम्प्ट करपाक. आतां मेन इशू थंय कोण आसा, विरेश बोरकाराचे आनी ताजे भितर ही जी युद्ध चालू जालें तातूंतल्यान एकमेकाक चॅकमेट करपाक आतां तेंचे गेमी चल्ल्या. तातूंत मनोज परबान एक आघाडी घेतली, एक सिंपथी घेतली की रिजायन जालो. आनी ओवरऑल जर तुवें पळयलें जाल्यार लोकांचो असो हें सूर उमटलो ओवरऑल चडसो सगळ्यांचो की पार्टी कितेंय जावं पूण मनोज परबान पार्टी सोडूं जायनाशिल्ली ह्या क्षणां. हांवें सुद्दां ताजेर खूब डिटेल उलयलां दुसऱ्या व्हिडियोचेर ताच्या. पूण म्हाका दिसता हे करतनाय तांणी थोडी प्लॅनिंग केलेच आसतली. ताणें 17 मे कितें तरी मिटींग जाली, तातूंत ताणें ते सगळे ब्लॉक बी डिजॉल्व केल्या. हें सगळें करून कित्याक जेन्ना तूं अशी तयारी करता फुडें मागीर तो मुश्कील जावं जायना. कोणी नवो अध्यक्ष जातलो वा दुसरो कोणी कितें टेक ओवर करतलो जाल्यार हेका लागून म्हाका दिसता ताणें तें प्रिकॉशन घेतल्या. तांचें कॉन्स्टिट्युशन ताणें स्टडी केलां आसतलें, आमी काय तांचें नकळो काय. पूण आतां त्यो गोश्टी ज्यो जाल्यो त्यो जाल्यो. आतां फुडें कितें हो प्रश्न आहा न्ही. ताका लागून म्हाका दिसता आतां हे सगळे ब्लॉक आशिल्ले ते इतको मन करताले कितें, तेंच्यो मिटिंगो कितें चलताल्यो. आनी सांतांद्रे ब्लॉकाचो जर तो इशू तेच आयलो तातूंत खूब जाण म्हणटाले ते ब्लॉकाचे मेंबरूच नायले तेच उलयताले. सो म्हाका दिसता तेका चड इम्पॉर्टन्स दिवं जायना. मेन घटना कितें आसा आतां हेंच्या दोगां भितर रिफ्ट आहा. मनोज परबान एक स्टेप आतां परत फुडें घेतलो, एक सारको निर्वाणीचो कसो की आपूण पॉलिटिक्सूच सोडून भायर सरलो. आनी आतां आरची पोरकी जाल्या. सद्या ताका कोण असो हें ना. आतां ताजे सहकारी ट्राय करतात पूण पळोवया फुडें कितें जातलें. पूण आतां म्हत्वाचो इशू म्हणल्यार आजुनूय विरेश बोरकार आपले पत्ते ओपन करिना. कित्याक तो आतां इतलो कंपेल, म्हणजे येदी व्हडली घटना जाली आनी तुज्या पार्टीचो अध्यक्ष सोडला, तुजेर विरुद्धूय तुमचे दोगांचे चलतात हें सगळें जाणां. आजून तुजें तशें रिएक्शन हांवें तरी पळोवना, पब्लीक पळोवना. सो ताज्या मनान कितें आसा आनी तो कित्याक लागून कांयच रिएक्शन दिना हो इशू आसा. सो म्हाका दिसता ताजेर आतां डिस्कशन जावपा जाय चड. आज सगळें म्हणटा, हांवेंय काल म्हटलेलें, ताणें हेजेर रिएक्ट जावं जाय. ताजें कितें आसा व्ह्यूज त्यो सांगपा जाय. एटलीस्ट हिंट तरी दिवं जाय. एज अ रिस्पॉन्सिबल MLA आनी सांतांद्रेचो MLA जाका आमी सांतांद्रेचे आसात, आमकांय ते गोश्टी कळपा जाय कित्याक तो कितें चिंतता आनी हें कित्याक लागून जालां. हें म्हाका दिसता चड करून सांतांद्रेच्याच पॉलिटिक्सा रिलेटेड लागून जालां. आनी जर आज विरेशाक आपल्याच पक्षाचेर विश्वास ना जाल्यार तुजें इतले 4 वर्सांचें पॉलिटिक्स आरजी पार्टीचें जें तुवें केलें तें फेल जालें. तुवें पार्टीच्या भायरूय लोकांक आपले कडेन सोडूना आनी आतां पार्टीनूय जर तुवें अशें जर रिफ्ट केल्या, दुरी केल्या जाल्यार म्हाका दिसता तुवें केलें तरी कितें हो प्रश्न विचारपाची पाळी येयल्या. आनी तुका म्हणजे आतां आमी जश्यो गजाली आयकतात दुसऱ्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यां कडल्यान वा पार्टींतल्या तेंच्या मनशां कडल्यान की विरेश इज ट्रायींग टू लीव द पार्टी म्हणून, आनी ताका लागून हें सगळें जालें अशें आमी आयकतात. हांव खरें म्हणना तें, पूण जर तुका पार्टी सोडपाचो वेळ आयलो एज MLA जाल्यार पार्टीचें हें अपयश ना, हें तुजें अपयश आसा. आनी तुमी जशें करून दाखयताले की आमी आरजी पार्टी हांगा कितें तरी क्रांती करतले, ती तुज्यान जाली ना. तुका आतां फुडें विश्वास ना कित्याक आतां सगळ्यांचे दोळे आसा फुडल्या विधानसभेचेर. ते विधानसभेचेर दोळो दवरून फुडले फावट परत आमदार जातलो जाल्यार म्हाका दिसता तुका स्वताक कॉन्फिडन्स ना विरेशाक की आपूण आरजी पार्टीचेर निवडून येतलो. म्हणजे तुवें 4 वर्सां कितें केलें दॅट इज अ फेलियर. आनी नाव यू आर ट्रायींग टू डू समथींग एल्स आनी तें आजून तुवें ओपन करूं ना. पूण जशें आयकूंक येता तेजे वयल्यान खंयचे तरी दुसऱ्या पार्टीन वचपाचो आसा, कोणा कडेन तरी उलोवणी जालें, हें सगळें आमी आयकलां. आय डोंट नो. पूण म्हाका दिसता हाजेर सारको विचार जावं जाय आनी ताजे पयलीं विरेशाचें कितें स्टेप आसा तो कळपा जाय लोकांक. सर तुमकां दिसता मनोज परत पॉलिटिक्स सोडूं शकता? कित्याक फाटीं तो 4 ते 6 म्हयने दिश्टी पडोंक ना. ताणें सांगलेलें की आपूण ग्रावंड वर्क करता, लोकांक मेळटा, स्ट्रॉंग करता. स्ट्रॉंग म्हणून तो सद्याक तोच पार्टींतल्यान आतां भायर जाला. सो कशें पळयता तुमी? पार्टी न्ही चलोवप इज अ व्हेरी डिफिकल्ट थिंग अशें म्हाका तरी दिसता. एक येदें व्हडलें ऑर्गनायजेशन चलोवप, इतले ब्लॉक आसप, ताका जो मॅनपावरूय लागता तो मॅनपावराक खर्चूय आसा, म्हणजे नॉर्मल खर्चूय आसा. आनी ताजे खूब प्रोसेसीस फॉलो करचे पडटा. इलेक्शन कमिशना कडेन कॉन्टेक्ट दवरचो पडटा.
हे जर आज पार्टी चलोवपाक ताजे कडेन शक्य ना म्हणजे तांचे जे उत्पन्नाचे वा फंडिंगाचे स्त्रोत सोर्सीस म्हाका दिसता बंद जाले वा ते खंय तरी डायवर्ट जाले वा ते कोणी तरी मुद्दाम आनी खंय तरी व्हेल्या आनी ताका लागून ताका ही पार्टी चलोवपाकूय मुश्कील जाली आसतली हो एक हे फायनान्शियल रिजन. दुसरें हे जे ऑर्गनायजेशनल म्हणजे पर्सनल रिजन आसा ती चड आसा तातूंत आनी हे सगळे हितूंतल्यान मनोजान चिंतलां आसतलें की आपूण एका पार्टीचो संस्थापक एक अध्यक्ष जालो सगळे सुप्रिमो जालो आनी ह्या वेळार जर आपणें आतां पार्टी सोडून आपणें आनी दुसरें कितें चिंतलें जाल्यार इट इज बिलो हीज लेवल प्रॉबेबली. सो ताणें आतां पॉलिटिकलांतल्यान संन्यास घेवपाचो जो चिंतला दॅट इज आउट ऑफ दॅट. पूण म्हाका दिसता पॉलिटिक्सान एकदां कोणी मनीस गेल्लो व्हेरी डिफिकल्ट टू कम आउट ऑफ. तूं डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली त्या पॉलिटिक्सा कडेन कनेक्टेड उरताच कित्याक तुजे ते सगळे संबंद उरता आनी केन्नाय मनीस परत पॉलिटिक्सान येवपाक शकता. ही ऑल्सो हॅज अ एज हॅज अ बेनिफीट टुवर्ड्स हिम ही हॅज अ लाँग वे टू गो आनी एकाद वेळ अशी परिस्थिती येवपाक शकता की ताका मे बी नीव अवतार मनोज परब एकाद वेळ परत खंय तरी पॉलिटिक्सान उडी घेवपाक शकता एखाद्या नव्या पार्टीन एखाद्या एक्झिस्टींग पार्टी जी दुसरी खंय तरी आसा तितूंतल्यान तो येवपाक शकता कितेंय जावपाक शकता. ताका ऑलरेडी आम आदमीची ऑफर आशिल्ली प्रॉबेबली आय डोंट नो वेदर दे वर सिरियस पूण ही वॉज इन आम आदमी. सो एखादें तेणी ताका आपयलो आसतलो वा आनी खंयच्योय पार्टी आसा ताजे खूब पयलीं पार्टी दुसऱ्या बॉसां कडेन रिलेशनूय म्हणजे फोटोय दिसलेले सो त्या पार्टी बरोबरूय ताजी उलट जाली आसतली. पूण आमी वी कॅन नॉट स्पेक्युलेट आनी सद्या ताका परत जर दुसरी पार्टी खंय करतलो आनी तो जर आतां इलेक्शना कडेन जाल्यार इट इज अ व्हेरी शॉर्ट टायम. पूण राजकारणान कितेंय घडूंक शकता जेन्ना आतां ताणें इतलो हो हें धुळो उठयलाच इतलो डस्ट जाला आनी कितें तरी आतां ताका क्लॅरिटी येतली जाल्यार ह्या दोगांनी उलोवपाची गरज आसा सारकें कितें ते कितें करतले ते. आतां एक समजुया मनोज आतां सद्या वगी आसा म्हटलें ओके विरेशाचें कितें कित्याक आमकां पयलेंच खास करून सांगतांद्रे म्हणून हांव परत परत हो प्रश्न विचारता की बाबा तूं कितें तरी सांग लोकांक सांग आनी ठप्प पडल्या सांतांद्रेची कामां तूं कितेंच रिस्पॉन्ड करिना म्हणजे पार्टीचे आनी हे इशूचे रिस्पॉन्ड बाकीच्या इशूचेर आमचे कितले इशू सद्या ते लायव्ह चालू आसात दिसा म्हाजे इशू वाडत चल्ल्या सांतांद्रे ताजेरूय तुजो प्रेझेन्स दिसना आनी तुका हें जर खूब मोठें दिसता हें प्रकरण मोठें दिसता जाल्यार तशें सांग वी वील हँडल इट इन सम अदर वे. एक आमदार आसा म्हणटा आमकां तुजे कडच्यान आमदार म्हणून अपेक्षा आसता बेजीक थोड्यो गोश्टी करपाच्यो त्योय जर तूं करिना जाल्यार आय डोंट नो तूं आनी फुडें कितें करपाक शकता. सद्याक RGPचो एक MLA आहा विरेश बोरकर आनी RGPचो प्रेसिडेंट सद्याक कोणूच ना. सो ऑथॉरिटी बेजिकली एकाच मेळटा विरेशाकूच मेळटा पूण विरेश ओपनली मिडिया कडेन येना. एक्चुअली ताणें येवपाक जाय आसलो क्लॅरिटी काय ना आनी ZP सुद्दां तांचे दोन आहात ते येना. कित्याक लागून ते फाटीं सरता अशें दिसता तुमकां? पयलो केस म्हणल्यार ऑथॉरिटी तुवें जशी म्हटली आय डोंट नो ऑफिशियली आनी ऑर्गनायजली कशें आसलें पूण रिलेशन जर बरें आशिल्लें जाल्यार ताका ही वूड हॅव बीन डिफॅक्टो रनिंग द फुल्ली प्रेसिडेंटूय आयलो ताका ऑफर आहे पूण ताका आतां तांणी इतले आपयले तांणी पब्लीक डोमेनान सांगलां न्ही की आमी ताका ईमेल केल्यो मेसेज केल्यो सगळें केलें आपयले रावले प्रेसांतल्यान आव्हान केलें पूण तो जर ते उलोवपाकूच येना जाल्यार ताका हेजेर विश्वास ना अशें जालें. सो आय डोंट थिंक ही वील बी एबल टू वर्क वीथ द करंट टीम. तो एखादे टीम बदलुपाची वाट पळयता आसतलो वा तांचो कितें प्रोसेस आसतलो तातूंतल्यान तो टेक ओवर करपाक सोदता आसतलो. पूण आतां स्वताच्याच पार्टीक ताणें इतलें सकयल देंवोन आतां आपूण येवन ती डॅमेज कंट्रोल नाव इट विल बी डॅमेज कंट्रोल. तो जर पार्टीन येवन सुद्दां जर करतलो जाल्यार इज अ डॅमेज कंट्रोल. खूब गोश्टी आयज मांडवीच्या आनी जुवारीच्या हितूंतल्यान वावल्यात आनी आतां येवन तूं ते परत आतां आपूण पार्टी सांबाळटलो म्हणल्यार इट इज लायक घर मोडप आनी मागीर सांग ना आतां आपूण तें सारकें करता म्हणून तशें जायना न्ही. पावस पडलो सगळें जालें आनी आतां तूं येवन अश्यो जर गोश्टी करता. आतां ZPचे म्हणलें तुवें आतां ZPचे कशें आसा हे दोनूय ZP जे ताज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत म्हणजे आमच्या सांतांद्रेचे कॉन्स्टिट्युएन्सी लागीं म्हणजे आमचेच गांव तातूंत आशिल्ले तातूंतलो एक ZP सद्या खंय दिसना. आय डोंट नो मे बी आवटसायड आसतलो म्हणजे खंयच पब्लीक स्टेटमेंट केल्लें दिसना वा इवन ताचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच पयर भाटये ते जे पंचाचे ताची जे आशिल्ली पंच आशिल्ले ते भाटयेचे जे पंच आशिल्ले ते आतां सांताक्रूज ZP जाला ती प्लेस वेकंट आशिल्ली थंय इलेक्शन जालें तेन्नाय ते दिसूना थंय ऑन कॅम्पेनींग आनी रिजल्ट कितें जालो रिजल्ट थंय BJPचो कॅन्डिडेट जिंकला थंय टाय जालो म्हणजे मताचो. पूण ही एक नामुष्कीची गोश्ट जेन्ना एक ZP जावन एक पंच वयता तुजो जागो तुवें परत खंय तरी आपल्याच पक्षाच्या एका निवडून हाडपाक आशिल्लो आनी ती विरेशाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली तिवूय जाली ना. आज तो सीट BJPक गेला ऑन लॉट्स जालें म्हणजे टाय जालो
पूण सायकोलॉजिकली इट्स अ वीन फॉर BJP जाली न्ही थंय ऑपोनंटाक. आतां जर काँग्रेसीन जर थंय कॅन्डिडेट दवरलेलो तो तांणी दवरूं ना नाल्यार आनीकूय कितें जावपाचें आशिल्लें. पूण तशें दुसऱ्याचेर डिपेंड आसून जिखपाक जायना न्ही. म्हणजे त्या ZPचेर तर सद्या कांय खबर ना. कोण म्हणटा शी इज आउट ऑफ कंट्री, मे बी पर्सनल विजीट, आमकां कांय ना. दुसरी ZP आसा ही केन्नाय दिसता, पूण शी इज अ हार्डकोर विरेश बोरकर सपोर्टर हें तुवें पळयलां. आनी ऑर्गनायझेशनल लेवल म्हाका दिसता ताका अजून कांय ड्युटी ऑर जबाबदारी दिवं नाशिल्ली. आतांच ते ZP जाला, अजून तेजें कामूय सुरू जावपाचें आसा. आनी ZPचे रोल आनीक ऑर्गनायझेशनल रोल हे वेगळे आसपाक शकता. पूण एखाद वेळ शी वील ऑल्सो बी एबल टू हँडल. पूण तशें अजून खूब लोक आसात. म्हणजे फक्त आपलीच टीम करतलो जाल्यार तशें जायना न्ही. ते आख्खे गोंयचे लोकांचे, आख्खे गोंयचे भुरग्याचे, गोंयचे तांचे सदस्य आसा ते पळोवचे पडटले तांणी. आनी ते तांचो इंटरनल अफेर. म्हाका तातूंत वचपाचें ना कोण प्रेजिडेंट जातलो आनी कितें जातलो तो. आज तांचे कडेन तो इशू आसा. आनी आज विरेश सद्या तरी कांय मूव करिना. म्हणजे ताजी स्ट्रॅटेजी आसा कांयच उलोवप ना, हीच स्ट्रॅटेजी अशी आसतली. कित्याक ताजे मनान कितें तरी खंय तरी भितर लिपयल्लें आसा. ताजो प्लॅन ऑलरेडी ठरला आनी तो प्लॅन तो उक्ताडार आपूण स्वता उक्ताडार हाडूंक सोदिना. लोकांचे रिएक्शन्स पळयता, लोकां कडल्यान पळयता आनी मागीर कितें बरें सक्सेसफूल जालें जाल्यार तो हळूच ते आपलो प्लॅन ऑफ एक्शन इम्प्लिमेंट करूंक सोदता आसतलो. पूण त्या म्हणसर खूब लेट जातलो आनी वी डोंट नो वॉट आर हीज प्लॅन. सो आय कॅनॉट कमेंट ऑन इट. पूण जशें आमी आयकता की थोडे म्हणटात तो खंयचे तरी पार्टीक, स्पेशली काँग्रेस पार्टीक अप्रोच जाला. आतां मतदारसंघांतल्यान जो आवाज आयला, काँग्रेसीचेच लोक थोडे हे उलोवपाक लागल्या. मिन्स ज्या पार्टीचेरूय ताणें आतां इतके तेंप टिका केली, तांचे पॉलिसीचे विरुद्ध टिका करून हो पक्ष स्थापन केलो, तांकांच आज तांचे बरोबर तो वचपाक रेडी आसा. म्हणजे ताजी स्वताचो परफॉर्मन्स आनी ताचे स्वताचे जे पार्टीचे आयडियल आशिल्ले ते आतां ताका मानवना कशें जाला. आनी जिखपाक लागून ताका जर काँग्रेस पार्टीचो सपोर्ट घेवपाचो पडटा जाल्यार इट इज हीज एक अपयश ताजें की हो तो स्टेप घेवपाक मुखार सरलो. सो जेन्ना तुमी आप सोडलेले स्पेक्युलेशन आसले तुमी काँग्रेसीन जॉयन जातले म्हणून, सद्याक RGPन जे रिफ्ट चल्ला तातूंत बोवान आतां स्पेक्युलेशन जाता की विरेश काँग्रेसान जॉयन जावपाक. तुमच्या दोगांय भितर कोण जॉयन जावपाचो आहा? पळय आतां हांव ऑलमोस्ट ZP इलेक्शन सुरू जालें त्या वेळार हांवें आम आदमी सोडली. आतां हे दोन गोश्टी आसता, पार्टी सोडप आनी पार्टी खंयची जॉयन जावप. आतां तातूंत हांवें जो स्टेप घेतलेलो, आम आदमी पार्टी सोडली, तातूंत एक कारण कितें आशिल्लें की थोडो तेंप आमी ट्राय केली की आतां इंडिया अलायन्स आमी MP इलेक्शनां, लोकसभेची इलेक्शनां आमी बरे भशेन थंय काम केलें. म्हणजे ओवरऑल इंडियेनूय बी गोंयानूय बी आनी आमच्या मतदारसंघान हांवें काँग्रेसीच्या जे ब्लॉक आसा, कार्यकर्ते आसा तांच्या बरोबर हांव भोंवलो स्वता आम आदमीच्यान. आनी आमी काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटाक म्हणजे म्हाका दिसता गोंयांत ताका दोनूच कडेन लीड मेळिल्ली आसा. म्हणजे ती आमच्या सांतांद्रेनूय ताका लीड मेळ्ळी. सो आमी MLA आरजीचो आसून सुद्दां आमी थंय काँग्रेसीक तेन्ना लीड हाडली. म्हणजे इंडिया अलायन्साक हाडली, काँग्रेसीक हांव म्हणटा. ताच्या नंतर परत जेन्ना आम आदमीचे आनीक इंडिया म्हणजे काँग्रेसीचे अलायन्स जायना अशें परत आमच्या पार्टींतल्यान म्हणजे आम आदमी पार्टींतल्यान हो सूर जालो. आनी म्हाजो सूर सदांच मिटिंगे हांव सांगतालो अलायन्स दवरात, काम आमी हांगा बरें काम करुया सगळ्या अलायन्सान. पूण नॅशनल लेवलाचेर तांचो जो फोकस आसा ताका लागून ते म्हणपाक ना आमी हांगा इंडिपेंडंट आतां फुडें लडटले आनी ZPचे वेळार. आतां आम आदमी पार्टी कडेन ZPक दवरपाक तशें कॅन्डिडेट सुद्दां सारके नाशिल्ले. म्हणजे तशी अजून तेंची प्रेजन्स ना इतली. जशी RGची स्टोरी आसा तशी आम आदमीची तशी स्टोरी आसा. पूण तरी सुद्दां सामकें हें करून सगळे कडेनूच अट्टहास करून ते कॅन्डिडेट दवरपाक लागले. म्हाका तें आवडनाशिल्लें. म्हाज्याय फाटल्यान लागलें तें तूं कॅन्डिडेट दी कॅन्डिडेट. हांवें म्हणलें सांताक्रूज कॅन्डिडेट हांवूय दिवपाक शकना. एक हांवें कॅन्डिडेट थंय सजेस्ट केल्लो आमचो सांतांद्रेचो. बाय दॅट टायम अशें जालें की एक्चुली म्हाज्या मनान आशिल्लें आमी अलायन्सूच करपाक जाय न्ही. सो काँग्रेस पार्टीचे वर्करांक दिसलें की आमी एक जो कॅन्डिडेट आमी चूज केला, जो आम आदमीक आमी हें केल्लो सजेस्ट केल्लो, ताकाय तांणी रिक्वेस्ट केले. तांचो प्रोसेस खूब लेंथी आसता. तो जाता म्हटल्यार आम आदमीन आमच्या ह्या कॅन्डिडेटाक विचारनासून ताचें नांव ऑफिशियली डिक्लेअर केलें एज अ कॅन्डिडेट. जी नेवराची माजी सरपंच जावन आनी OBC, थंय OBC आशिल्ली महिला म्हूण तिका एक ते ऑफर मेळ्ळी. त्या म्हणसर काँग्रेसीचो जेन्ना मॅटर फुडें वचपाक लागलो आनी हिका सांगनासतना हेजें नांव डिक्लेअर केलें, म्हणून तिणें लेटर केलें. म्हाजे कडेन सगळे कॉपी बी आसा. तिणें लेटर केलें आम आदमी पार्टी की आपूण बॅकआउट जाता, आपल्याक आम आदमी पार्टीचे कॅन्डिडेट नाका. सगळें रितसर ताणें केलां आनी ताजो तें दिवन तांचे कडेन तांकां लेटर दिवन
आनी एक 2-3 दिसांनी मागीर ताका जेन्ना काँग्रेसीची एक जेन्ना कॅन्डिडेट म्हणून ते सिलेक्ट जाले शी फायल्ड एज अ काँग्रेस कॅन्डिडेट. आनी हांवें म्हाज्याय मनाक पटन जालें की जर हांव आम आदमीन आसा आनी इफ आय वूड लायक टू कॅम्पेन फॉर कॅन्डिडेट दुसऱ्या पार्टीचो जाल्यार हांवें पार्टी सोडपा जाय म्हणून हांवें रातोरात एकाच इवनिंगान ज्या दिसा फॉर्म भरून एकाच दुसऱ्या दिसा दिसता हांवें आम आदमी पक्षाचो राजिनामो दिलो. म्हाजो पर्सनल कोणा कडेन वायटपण नाशिल्लें, पॉलिसी इश्यूज आशिल्ले की हे ज्यो डिसिजन आसात त्यो की अलायन्स जावं जाय आशिल्लो ताजेर म्हाजो हांव फॉर्म आशिल्लो. पूण शेवट म्हाका जर बरे मनान जर भोंवपाक जाय एका कॅन्डिडेटा बरोबर जाल्यार आय शूड लीव द पार्टी. न्ही तें बरें जायना, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट जाता म्हणून हांवें पार्टी सोडली. आय हॅव नॉट जॉयन काँग्रेस तेन्ना, अजुनूय हांवें काँग्रेस हांव जॉयन जातलें काय ना तें हांवें डिसायड करूं ना तशें. पूण आय एम देर वीथ ऑल दीस फोर्सीस जे अगेन्स्ट BJP. आय एम अगेन्स्ट BJP, दॅट इज फॉर शुअर, हांव सांगता. सो ताका लागून जर अलायन्स जावपाचो आसत जाल्यार तो समजा काँग्रेस जालो, आम आदमी जालो, गोवा फॉरवर्ड जालो वा RGP जालो, वी आर ओपन टू इट. आनी कोणाचो अलायन्साचो कोण कॅन्डिडेट जावपाक शकता हें म्हाज्या मनान तशें दिसता. फुडें कितें जाता तें हांव नकळो. पूण आतां हांव काय तितून काँग्रेसीन अजून जॉयन जावना. हाजे बद्दल आयकलां ताका लागून हांवें म्हणलें हांवें आयकलां. पूण काल जशी एक काँग्रेसीचीच एक जबाबदार ऑफिस बेरर जी सांताद्रेंतली आसा महिला, तिणें थोडी स्टेटमेंट म्हाका तुज्याच मिडियाचे थ्रू केल्या की विरेश इज ट्रायंग टू जॉयन काँग्रेस बी म्हणून. म्हणजे आतां हें आमी कित्याक पब्लिसायज करपाक जाय विरेश जॉयन जातलो काय ना तो. आनी तो तांचो इंटरनल जसो RGचो इंटरनल मॅटर तो काँग्रेसीचो इंटरनल मॅटर. आनी कितें डील जाला कोणें केला. काँग्रेस हो व्हडलो पक्ष, काँग्रेसीन डिसिजन मेकींग खूब आसता प्रोसेस. काँग्रेसीन लिडरशीपूय खूब फावटी बदलत रावता. कोण कोणाक कितें अश्युरन्स दिता आमी नकळो, फुडें तें फुलफील जातलें काय ना तें आमी नकळो. परिस्थिती प्रत्येक फावटी एका रातीन सुद्दां कोणाची तिकेट बदलूंक शकता. सो त्यो सगळ्यो गोश्टी आसात न्ही त्यो काँग्रेस वील मॅनेज. बट स्टील काँग्रेस इज अ वायबल ऑप्शन. पूण म्हाजो हें कितें की आतां समज म्हाज्या सारको मनीस काँग्रेसीन जॉयन जालो आनी खंयच्या पार्टीन जॉयन जालो, आय एम नॉट अ MLA ऑर एनीथींग. आय एम फ्री टू जॉयन. म्हाका जर दिसतलें खंयच्या पार्टीन. आतां नवीन कॉक्रोच पार्टी आयल्या, कोण म्हणटा फाल्यां ती तुमी आसा ऑप्शन आसूंक शकता न्ही, वी डोंट नो. पूण आतां कशें आसा की एक सिटींग MLA जे सदांच आमी हेच मनीस बोवाळ मारता, सिटींग MLA निवडून येयल्ले MLAनी दुसऱ्या पार्टीन बी वचपा जायना आनी हें करून तें करून तुजेर अशी कित्याक पाळी येयली. म्हणजे आज जे स्पेक्युलेशन सुद्दां तुजें जावं जाय कित्याक तुका दिसता आपणें आतां एज अ RGP आपणें व्हडली कामगिरी केल्या, गोंय गाजयलें, गोंय राखलें, हें केलें तें केलें, ही एज्युकेशन केली, व्हडलें आपूण खूब आंदोलनांतलो हिरो जालो. जाल्यार आज तुका RG पार्टी परकी कित्याक दिसली. तुका आज RG पार्टी सोडपाची कशी हें आयली. आनी काँग्रेस एखाद वेळ इज अ वायबल ऑप्शन हो विचार सुद्दां तुका कसो आयलो हो प्रश्न आसा. ते हांवूच विचारना, लोकूय विचारता. पण म्हाज्याय मनान हे प्रश्न आयल्यात. पण एनीवे म्हाका दिसता जशें फुडें वयतलें तेन्ना खंय तरी हें सोल्युशन येतलें. पूण आज घडकेक तो कितें करता आमी नकळो. पूण आमची कामां थंय खूब स्टॉप जाल्यात, ठप्प जाल्यात सांगता. हांव ते परत त्याच विशयाचेर येता. तर जशें तुमी कॉक्रोच पार्टीचें नांव घेतलें, सद्याक ट्रेंडिंगान कॉक्रोच पार्टी सारकीच हायलायट जाता. हय, कितें दिसता तुमकां कॉक्रोच पार्टीचेर? पळय आतां हांव जी कॉक्रोच जनता पार्टी म्हणून जी फॉर्म जाली ताजें इन्स्टा अकावंट पळयतालो. 2.2 crore हे जाल्यात तेका मेंबर्स आसा सद्याक. आनी मॅसिव असो मुवमेंट एक 5-6 दिसा भितर हो जालो. ताजे फाटल्यान निमित्त जें जालें की सुप्रीम कोर्टान जे स्टेटमेंट आयले की आयचे तरणाटे हे एक झुरळ कशे, कॉक्रोच कशे, पॅरासायट कशे ते सिस्टमाक भितर हें करता तें करता. तातूंतल्यान जी लोकांची जी फ्रस्ट्रेशन आशिल्ली लेवल जी वाडलेली हालींच्या तेंपाक, कित्याक आयज रोजगाराच्या निमतान शिक्षण धंद्याच्या निमतान लोकांक कितले त्रास जातात, लोक फ्रस्ट्रेट जाल्ले आशिल्ले आनी त्या फ्रस्ट्रेशनाक एक खंय तरी ती वाट मोकळी जाली. तातूंतल्यान एक यूथ जो भारतीय पूण सद्या अमेरिकेक शिकता, अभिजीत दिपके म्हणून, ताणें एक गंमत म्हणून एक ते मीम आनी हें तयार केलें, हँडल तयार केलो, ट्विटर अकावंट तयार केलो. 2-3 दिसां भितर ताका लाखांनी लोकांनी ताका आनी ते सिरियसनेस पण तो ती मजा म्हणून ताजेच हांवें ताजो इंटरव्यू आसलो. हांवूय त्याच दिसा ताका म्हणजे तो ट्विटर अकावंट हांवें फॉलो केल्लो म्हणून ते सगळें. आतां त्या एक मुवमेंटान बदल जाला. म्हणजे इट इज नॉट ओन्ली एन ऑनलायन मुवमेंट. आज सरकार घाबरला,
भारतीय जनता पार्टी ताजे फाटल्यो सगळ्यो शक्ती घाबरल्या. आज ते असो प्रचार करता की हेजे तेन्ना ते 15-16 अशे मिलियन जाल्ले, 1.5-2 कोटी जाल्ले, तेन्ना सांगपा लागले आनी कितें तरी स्टॅटिस्टिक्स बी हे केले की हे चडशे पाकिस्तानाच्यान आसा, हे बांगलादेशान आसा. आज सुद्दां एकटो बरो शिकिल्लो मनीस म्हाका सांगपा लागलो ते कितें रे म्हणपा लागलो तिकू ते सगळे पाकिस्तानाचे अकावंट. हांवें म्हणलो पळय हो तुजे कडेन हांव तुका हो डेटा दिता म्हणलो. तो तुवें जो पळय तुज्या IT सेलांतल्यान जो डेटा तुका सगळ्या लोकां कडेन पावयता न्ही, आतां हो डेटा म्हटलें तूं पळय हाजेर कशें आसा जे अभिजीत दिपकेनूच तो शेअर केला. कोणूय ताका चॅलेंज करूं शकता आनी ताका तेजेर समज इट इज रॉंग यू फायल अ केस अगेन्स्ट हिम. ताणें कितलेशेच 98 काय कितें % अकाउंट्स आर फ्रॉम इंडियनाचे. 1-2% बी अशे US आनी पूण तेवूय बी इंडियन भुरग्यांचे अकाउंट ते जाल्यार व्हेरीफाय करचे. म्हणजे जेन्ना ही पाळी IT सेलाचेर येता लोकांक डिफेम करपाची, मुवमेंटाक डिफेम करपाची, म्हणजेच ते भिल्यात. आनी ताका लागून म्हाका दिसता हो जो मुवमेंट आसा आज तो CJIचो जो इशू जालो कॉक्रोच म्हणून जे म्हटलें त्याच 2-3 दिसा भितर मागीर जेन्ना UG नीटाचो जो इशू जालो तातूंतल्यान आनीक हितून हें फ्रस्ट्रेशन भुरग्यांचें वाडलां. आज जर तूं पळयत आज तूं जयपुराक वच आज तें मुवमेंट आजून चालू आसा, एजिटेशन चालू आसा, तांचेर अत्याचार जाता. पूण हे कोण मिडिया दाखयना. ही मिडिया फक्त मेलोडी दाखयता, मेलोडी सद्या वाजयतात ते आनी कांय करिना. चॉकलेटी खाया म्हणटा लोकांक, पूण आज लोकांक खावपाक अन्नदान दिना. आज लोकांक आज पेट्रोलाचे डिझलाचे वांदे आसा, गॅस सारको मेळना. पूण ही जी मिडिया आसा हो जो फेक जो तांचो ग्रूप आसा हे जे बाकीचो तांचो सगळो इकोसिस्टम जी आसा न्ही ती आतां ह्या पक्षाचेर तुटोन पडला आनी तो पक्ष वाडतच चल्ला. आतां 2.2 crore जर फॉलोवर आतां इंस्टाग्रामाचेर आसा. तो जो ट्विटर अकाउंट तांणी बंद केलो तो खंयच्या आदाराचेर बंद केला? इज इट एंटी नॅशनल? दे आर नॉट एंटी नॅशनल. ते सगळे भुरगे भारता बद्दल प्रेम आशिल्ले भुरगे ते आज ते हेजो आतां ऑनलायन पॅटिशन चालू आसा तांची. एक पॅटिशन CJIचेर आसा, एक पॅटिशन धर्मेंद्र प्रधान एज्युकेशन मिनिस्टराचेर आसा रिजायन म्हणून. आनी ताका आतां तूं पळय कितलो सपोर्ट मेळटलो. म्हणजे तुमी निर्लज्जपणान हे सगळें करतात आनी आपूण रिस्पॉन्सिबल ना, कोणूच रिस्पॉन्सिबल ना. आज जी इन्क्वायरी जाल्या तिवूय बी फारसूच तो सगळो भलत्याच कोणा तरी सुवाळ्यार चडयतले. पूण हे मिनिस्टर आनी हे जे मेन डिसिजन मेकर आसा ते पयसूच उरतले. सो ताका लागून हो मुवमेंट आनी तांचे जे डिमांड्स आसात पूण एक डिमांड तूं जे ते वाच तूं डिमांड आनी तूं पळय तुतले खंयचे डिमांड आर नॉट हे वॅलीड कसले. एक युथाक जे दिसता ते तुमी म्हणटा हांगा इकॉनॉमी अशी जाल्या देशाची आनी हांगा सगळे लोकांनी संयम पाळपा जाय, लोकांनी थोडो आतां काटकसर करूं जाय, खंय भोंवपा जायना, हें करूं जायना, वर्क फ्रॉम होम. आनी तुमी भोंवतात, तुमी लोकांक चॉकलेटी वाडटात. आनी हांगा युथाक जर तुमी अशें सांगता जाल्यार आयज यूथ हो प्रश्न विचारतलोच. आज एक ताजेर पळय एक तांचे हें येतात इश्यूज ते काडटात न्ही. आज सरकाराची न्हीद उरल्या आनी म्हाका दिसता ह्यो ज्यो इस्टॅब्लीश विरोधी पार्टी आसात त्या पार्टींनी हे विशय फुडें व्हरपा जाय. कित्याक आयज ग्रावंड लेवलाचेर विरोधी पार्टी आसात, ऑपोजिशनांतले लोक आसात, जागृत नागरीक आसात, दे शूड बी ऑन ग्रावंड. पूण हो जो ऑनलायन आयज मुवमेंट चालू आसा तें वादळ ते कशेंय टर्न जातलें, तेजो कितेंय जावपाक शकता. आनी म्हाका दिसता आज युथा मदीं एक चॅनल मेळ्ळा, दे आर एक्सप्रेसींग देमसेल्फ. हें पळयल्यार खंय तरी म्हाका दिसता एक बदल जातलो. आज जे कोण वयर आसात ते आयज सकयल देंवपाची तांची पाळी आयल्या, ते भिल्यात आनी ताका लागून खंयच्याय तरेन मागीर तांचो एक सारको रेगुलर तांचो आरोप आसता हे सगळें एंटी नॅशनल आनी तांकां कितें तरी करपाक सोदता. पूण म्हाका दिसता आज लोकांनी वळखलां खरें कितें फट कितें आनी आज हे सगळें भायर सरला तो फ्रस्ट्रेशन आनी दे आर जस्टिफायड, फुल्ली जस्टिफायड. आनी ताका लागून म्हाका दिसता चडांत चड युवकांनी ताका जॉयन जावपा जाय, ताका इंस्टाग्रामार फॉलो करपा जाय आनी ते जे कितें कितें इन्फॉर्मेशन दिता तें पळोवपा जाय. तातूंतल्यान म्हाका दिसता खूब बऱ्यो गोश्टी जावपाक शकता. तुमी खंयच्याय पार्टीचे आसात, तुमची पार्टी तुमी सोडूं नाकात, तुमची जी बांदिलकी आसा ती सोडूं नाकात, पूण एटलिस्ट अवेर जावपाक ह्या कॉक्रोच जनता पार्टीचो हँडल आसा, इंस्टाग्राम आसा आतांच्या जनरेशनान आनी फुडल्या जनरेशनान ते पळोवपा जाय. एक करेज येतली तुमकां. आज तो जसो अभिजीत दिपकेन ताचे बाकीचे जशे भायर सरल्यात आनी तांकां फॅमिलीक सुद्दां तेंचे धमकी येतात ज्यो आतां भारतांत आसा त्यो, पूण आज ते फाटीं सरपाचे ना. आनी म्हाका दिसता हाजेर कितें तरी ही येवपी येणाऱ्या काळान एक बदल. म्हणजे आतां जर तुवें पळयलें जाल्यार कॉक्रोच जनता पार्टी सारकी एक ऑनलायन बेस्ड अशी पार्टी, वर्च्युअल पार्टी आयज जल्माक येता. त्याच वेळार गोंयांत एक स्थानीक पार्टी आज अशी जाता. म्हणजे खंय तरी हें म्हणजे चिंतपाक जाय की सद्या मुवमेंट खंयचे वटेन चल्ला, कशें आयज चेंजीस जावपाक शकता
आनी तातूंतल्यान मुवमेंट आयज कसो करपाचो, पब्लीक ओपिनियन आयज कशें घडोवपाचें, हे एक मास्टर एक क्लास कसो म्हाका दिसता. सर तुमी आतां उलयता आसतना मिडियाचेर ब्लेम घातला. मिडिया बोथ सायड दाखयता. तुमी खंयची मिडिया म्हणटा? हांवें जी म्हटली ती गोदी मिडिया, जी नॅशनल मिडिया स्पेशली, जी आज समजा आतां प्रायम मिनिस्टर आमगेलो फॉरेनाक गेलो, थंय खूब गोश्टी जाल्यो त्यो ज्यो बऱ्यो आसा, म्हणजे ज्यो मुद्दम हायप करून आसा त्यो दाखोवप, बाकीच्यो सायडलायन करप. आज भारतांत कितें चल्लां ते कांयच कवर करना. नीट एग्जामीची इशू ते कवर सारके करिना, बाकीचे कसले शेतकऱ्यांचे आनी हेजे इशू कवर ना. पूण मोदीन खंयचे कपडे घातले, मोदीन कसले फोटो घातलो, मोदीन फुटबॉल खेळ्ळो काय ना, मोदीन आनी कितें खालें काय ना, मोदीन चॉकलेट कोणाक दिली. नॉर्वेच्या त्या रिपोर्टरान जेन्ना प्रश्न विचारलो तो आनी ती चली कशी ती एंटी नॅशनल, तिका कोणें तरी सोरोसान पंपाक केल्या, हें करपाक ते धन्यता मानता. आनी कसलोय इशू सगळे जे खरे इशू आसा ते कुशीक दवरता आनी हे इशू मुखार हाडटा ती गोदी मिडिया. आय एम रेफरिंग टू दॅट. इट इज नॉट. आनी म्हाका खूब आनंद जाता की गोंयांत आजूय आज आमची इंडिपेंडंट जे जर्नलिझम आसा ते टिकोन आसा. आज पत्रकार टफ क्वेश्चन विचारता, ते रुलींग पार्टीकूय आसूं नाल्यार ते ऑपोजिशन पार्टीकूय आसूं, कोणाकूय आसूं, ते भिना. पूण ही जी इकोसिस्टम जी वयर डेवलप जाल्या आनी ती कंट्रोल जाल्या एक 2-3 बिझनेस हावजां मदीं, ती आमच्या देशान आज म्हारग आसा. म्हणून हांवें म्हटलें की लोकांनी हे इंस्टाग्राम, ऑनलायन अकावंट, यूट्यूब जे मोठे मोठे जे आयज आमचे बरे बरे जर्नलिस्ट आयज यूट्यूबाचेर आसा, तांचे पळोवंक जाय. एखादे तुमी तांचे व्ह्यूज एक्सेप्ट करनासतले, पूण एटलीस्ट यूल कम टू नो बोथ सायड्स ऑफ द कॉयन. म्हणजे खंयचोय इशू एक बरी आसता, एक वायट बाजू आसता, टिका आसता, प्रशंसा आसता, हे दोनूय गोश्टी पळोवंक जाय. आज लोकांक कितें जालां, एकूच सायड पळोवपाची, दुसरी सायड आपूण पळोवपा ना. आनी तांकां अशें सांगलें आसता आतां ना ते एंटी नॅशनल मध्ये, तितून ते पाकिस्तानाचे लोक आसा सगळे. ते म्हाका सांग, पाकिस्तानच्या लोकांक टायम आसा आमचे ह्या इशू घेवन नाचपाचे? तांचे स्वताचेच इशू कितलेशेच आसा. आज पाकिस्तानूच स्वताची कोक्रोच जनता पार्टी थंय काडपाक लागला. हेवूय देश आज हेच इन्स्पिरेशन मध्ये आपापले पार्टी करपाक लागल्या. सो म्हाका दिसता हे जेनजीचो जो वारें जे नेपाळ आनी खंय खंय सुरू जाल्लें ते आतां हळू हळू भारतांत पसरता एका वेगळे तरेन. आनी जसो अभिजीत दिपके म्हणटा, जो ताजो प्रणेता आशिल्लो, भारतांतले यूथ आसा ते खूब वेगळे आसात, ते मॅच्युअर्ड आसात, एज्युकेटेड आसात आनी ते रायट डिसिजन घेतले. आनी आमकांय तांचेर होप आसा. आनी फुडें सरचे, लिडरशीप घेवची बरे भाशेन आनी एक नितळ बरें अशें नॉन करप्ट. आज जशें नेपाळाकूय जो प्रायम मिनिस्टर जाला, एक बरी डिसिजन घेयत आसता. एक ताजें डिसिजन ताणें जी घेतलें आनी हे आमचे जे घेतात ती पळयात तुमी, ताका कांय अर्थ ना न्ही. सो म्हाका दिसता ही एक बरी गजाल आनी तातूंतल्यान आमकांय खूब शिकपाक मेळटा. आनी स्पेशली आज जे सत्ताधारी पक्ष, तांकां दिसलें की आपणें बंगाल जिखलो, आपणें आसाम जिखलो, आपणें हें जिखलो तें जिखलो, ते कशें जिखले ते आमी सगळे जाणा. पूण आज तांकां दिसलें आपल्या आनी आतां चॅलेंज करपाक कोण ना, पूण एक नवीन चॅलेंज नव्या स्वरुपान थोड्यो गोश्टी जे ह्योच पार्टी यूज करताल्यो इस्टॅब्लीश, त्याच हेजो मिडियमचो साथ घेवन आज तरणाटे मुखार सरल्या. तांकां तुमचें कांय पडलेलें ना. ते आयज क्वेश्चन विचारतले, त्या क्वेश्चनाक तुमी आन्सर दिवपाक रेडी आसपाक जाय आनी तितूंतल्यान चेंज जातली अशें म्हाका दिसता.